सगळ्यांक आमच्या भुरग्यांक सांगूंक सोदता हें ट्रेडिशन आमी चालूच दवरपाचें. हें आमच्या पुर्वजांनी केलेलें ट्रेडिशन. हें ट्रेडिशन आमच्या भुरग्यांकूय सांगता सगळ्यांनी चालूच दवरपाचें. सगळो न्हू हितून उर्बा येता, मोद आसता आनी एकपण येता. सगळो एकपण येता. सगळे एकामेकाक मेवता ह्या फेस्ताक. सगळे एकामेकाक बरे भाशेन जाता, वळखीता, बरे भाशेन सेलेब्रेट. पयलीं म्हणल्यार सगळ्यांक विवा सांजाव. आनी हे फेस्टिवल आमचे पुर्वजांचे फेस्टिवल आसा की ते सगळे एक दिसा येवन मेळोन वाड्या वयले सगळे मेळोन ते बांय क्लीन करताले आनी सगळे ते पयलींचे ट्रेडिशनल आसलेले ते सगळे ट्रेडिशनान ते वयताले. आनी आतां आमचो यूथ आतां ते इसरोत वयता. आतां तांकां खबर ना हे कित्याक करताले, कितें तेजो म्हत्व कितें आनी ते कांय आतां ते भुरग्यांक खबर ना आतां युथाक आमच्या. सो आमी सगळ्यांनी मेळोन हे सगळे मातशें सांबाळून दवरपा जाय आमच्या फुडल्या जनरेशनाक की तेंच्यांनी हे सगळे आमचे सण आहा ते साजरे करचे म्हणून. आनी तशेंच आमी आतां सगळे हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव जावं ते सगळे आमचे पंजाबच्यानूय फ्रेंड येयल्या तेवूय हांगा सेलिब्रेट करपाक येयल्या. हांगा स्पेशली हांगा सजाव सेलिब्रेट करपाक येयल्या. आनी म्हाका दिसता आमी वर्सान वर्स पिढीन पिढी आमी फुडें व्हरत रावपा जाय. आनी विवा सांजाव. विवा सेजाव हो आमकां पयलो आमच्या जाणट्यांनी आमकां शिकयलेलो. आनी आमी स्कुलान टायमार आमकां भरपूर प्रॉब्लम जातालो. आमी सेजाव आमकां हॉलिडे दिनाले, आमचे माय बाप आमकां त्रास करताले. पूण तरी पूण आमी येवन आमी सेजाव करून फुडें सरताले. आयज ते लोक आमच्यावर ना पूण तो तेंचो फुडारकार आमी घेयला आनी वर्सां उरतलो विवा सेजाव. पंजाब से आके बहुत अच्छा लगा. मैं इधर का जावा ही है. मेरा वाइफ गोवन है तो मेरा वाइफ का ट्रेडिशन मनाने में गोवा आया हूँ. And happy Sunday to everyone. Thank you to welcome me. Que